आणि इन कमिंग 2 years ज्या पद्धतीत इन IT सेक्टरात म्हणजे तुमच्या सारखे सेटअप अजून प्रायव्हेट बरेचसे जण ज्या पद्धतीन इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करतात. It is not individual people wants to create the infrastructure, but you and other companies are also doing many infrastructure in the IT related industry. I think within the 2 years, more than 5,000 people, more than 5,000 engineers will get the opportunity of working. 5,000 पेक्षा चढ नोकरी जी आसा IT सेक्टरात 2 वर्सां भितर क्रिएट जावपाक शकता. फक्त पॉझिटिव्ह माइंडसेट दवरपाची गरज आसा आणि ताज्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी now with the ITG department is also creating. There is a different infrastructure for this IT department is creating. आणि ह्या सगळ्यांच्या jointly efforts नक्कीच more than 5,000 of the engineers they can work in this field. only वयता एकूच म्हणजे हांवें पयलीं म्हटलां की यू पीपल तुमगे IT कांयच बॅकग्राऊंड नासतना सुद्दां यू हॅव एंटर्ड इन दीस सेक्टर. व्हेरी गुड इनिशिएटिव्स. म्हाका दिसता आमी जे म्हणटा सदांच आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करपाक जाय. ADC इज फायनान्स कॉर्पोरेशन आनी IT रिलेटेड इंडस्ट्रीज येती कोणूच विचार करतो ना की फायनान्स कॉर्पोरेशन आसतना आमी ह्या बिजनेसाक कित्याक या काय म्हणून. बट यू हॅव क्रिएटेड दीस मच इन्फ्रास्ट्रक्चर. त्या ती गव्हर्मेंटा कडेन वेरियस कॉर्पोरेशन्स आर देर. तांच्यांनी अशा पद्दतीन वेगळो कितें तरी आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करून विचार जर करीत जाल्यार नक्कीच जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा ह्यो क्रिएट जावंक शकता. खरें म्हणजे गव्हर्मेंटची कॉर्पोरेशन इज टू हेल्प द गव्हर्मेंट, नॉट द बर्डन ऑन गव्हर्मेंट.